रॉनी आणि क्लारा आज तुम्ही तुमचे कुशेन हे इगोरजेन आयल्यान आणि हांव फादर लॉरेन्स तुमचे रेस्पेर करता. जिवितांत थोडेशे दूख येतात सगळे विसरतात आणि अंतराचेर दिलेलो जुरामेन विसरून देवा फटयतात. देखून आम्ही जाला फोन करात फोन करात फोन करात फोन करात. आणि बेस किती लाजार हा तुका सांगतो वडकोता लाजार नाही असतो बेस किती लाजार हा तुका सारखो वडकोता. तू तर मोठ्या फॅक्टरीत काम करतालो आणि तू तर मोठ्या फॅक्टरीत सगळ्यात बरे काम करतालो मग तुझा बेस किती लाजार हांवें सांग सिद्धिदान यो म्हूण लाजार सिद्धिदान यो तूं म्हाका वडकोताय न्हय हांव तुजो सर लाजार सर वय लाजार हांव तुजो सर सांग म्हाका लाजार कितें जाला खरे म्हाका सांग तुज्या काळजांतलें दूख लूज हांव येता सांग म्हाका लाजार पिसो हांव सर समाज म्हाका पिसो म्हणटात पूण लाजार तूं तुजी तूं तुज्या जिवाक पिसो कित्याक सजमता आनी कितें करचें सर आनी कितें करचें जाल्यार आयक सर हांव मोगान पडून काजार जालो म्हज्या बायलेचो खूब मोग करतालो आनी म्हजी बायलय म्हजो खूब मोग करताली उपरांत कितें जालें लाजार तिच्या मोगान हांव इतलो पिसो जालो हय म्हजे सगळे आसले नासले नवे बांदवले घर पासून हांवें तिच्या नांवार करून दिले इतलेच न्हय सर इतलेच न्हय तिच्या मोगान हांव इतलो कुड्डो जालो म्हजे काशे रक्ताचे माय पायक पासून हांवें म्हज्या जिवितांतली पयस केली पयस केली आतां तुजी माय पाय खंय आसा तुजी माय पाय खंय आसा तुजी माय पाय म्हजी माय पाय म्हजी माय पाय हांवें तांकां इतलें चूक दिलें तें सोसूंक जायना जावन म्हजी माय पाय हो संवसार सोडून गेली तुवें खूब वायट केलें लाजार तूं अशें करून फावनासलें हांवें तांकां इतलें वायट केलें म्हज्या बायलेक लागून हांवें तांच्या मोड्यार नदर पासून घालूंक ना सर मोड्यार नदर सर फटयलो तिणें म्हाका सर फटयलो फुटकिरी वस्तरी सर जाणाय सर म्हज्या बायलेन आपल्या नवार सगळी गिरेस्त काय जाल्या ती पळोवन आपल्या नवऱ्याक घेवन म्हाकाच म्हज्या घरांतलो भायर उडयलो फुटकिरी जात वस्तरी म्हाका आनीक बायलेचेर विश्वास ना देखून देखून हांव एक वर्ष लागीं येवन सगळ्यांक शिडकायता पूण हो गांवचो लोक म्हाका फोंडांनी मारतात पूण लाजार तूं तुजें जिवीत आतां अशें कित्याक सोदता तुवें आतां तुजें जिवीत गोंदुपाक चिंतूंक जाय नाका नाका आनीक म्हाजें जिवीत कारण लोक म्हाका सगळो खेळटा
हुंडा एका बायलेन सोडून वापिसा झाला आणि हे सोसून जाईना जाऊ हा पिजाची दंगा घेऊन पाहता पण सर ऑफिसर नय ऑफिसर नय हा सोजमोलो ही तुझे सोगली स्टोर ऐकून हा सोगले सोजमोलो लाजार पण तू सोगलेच बायलाक एकेच नागरी दुखता ते सारखे नय लाजार म्हाका नी बायलेचेर विश्वास ना हवे तुका सांगला नय म्हाका नी बायलेचेर विश्वास ना म्हाका नी सांगू नाका सर म्हाका नी सांगू नाका ती खबर आता सोड तू आता हांगासलो वच ना तो लोक येवन बेश्टो पोत्तून मारतले लाजार तू हांगासलो वच तू वच तू वच सर तू वच हांव आनी थोड्याच वेळा हे इगर्जे सोडलो पयस वता बरें लाजार हांव जाल्यार हांवूच वेता हे तुका थोडे पयशे दोन हे ते हॉटेल आसा न्हू थंयसर वचप कितें का बरें तूं लाजार आतां हांव वेता बरें सर चड देव बरें करू सर तुका चड देव बरें करू फोटो जाले सगले फोटो जाले जे कोण बायलेचेर विश्वास दवरतात ते सगले फोटो जाले आनी पिशे जातले देखून सांबाळात आनी शिणूक रावात ना तर तुमच्या जिवितान एक म्हजे रेगा तसले मदृश्टी दी Thank you.
yang ajis was turina. Mokar bangle lindur karsa, sutok ais bela gona. Okman dewa kota dusi sata matui citina. Kasari jiwi suki zai tore, porce potai zai te sakripi. Eka meka soda adar kiun, sogle tay tuza boro muni. Kazari jivi don karza je, sukan sarat kores di. Kazari jivi don karza je, sukan sarat kores di. Ani dori tu tuka kushal jivi zai tur, ya tuka pawal macchya potteli. Hey you! Ani kita mutle tuve? Kazar? Oh, uncle? Asen alyar, ka kabar na asteli. Oji tu? My daughter is already married. Oji du kazari munon. How zara anta tuji du kazari munon. Anga yang oi zara. Tuji du ya kazari jivitan suki na munon. Ata tu maka sangtolo. Oji du suki asa onna boiti. Malaika. Eh sobre kite. Eh au kite ai kota. Buat papa. To uleta te zana sa sot. To uleta te sot. Belak tu melalui satu petak dek itu, dua mungkin. Malaika, tumci ek dua ta, ini tumca moga ji, ini ek mata ji tak leh non. Belak tu moga ta, kuing ya lo. Toma moga sila papa, pernah tu moga buruk na. Ada melalui macam maka kau ti kusal kau diom borona. Jika kusal kau ata maka isyarat tanya uta. Malaika. Kosnya juga berdua ta. Eka batu ya sepeja. Gara darun, saja sangat tak mau sama rum. Oh papa, ada kondra bersih lemna. Ada modern sosial antasa. Aduh dana tu kondra bersih lemna mulan. Pur muncak kini si, luat pun tak dia songgai. Hey malaika, aku tumce ya gara darun lo. Tora so boro, wait tumce sangat tak satu lo mulan. Maka jista, fast berat, Paolo, bro. Dekun, aku lihat, tak? Pernah cakap, ini tuh kayak santang.
हे जीवित तुझे आणि तुझ्या जीवितान तुवें कितें करूंक जाय ते हांव तुका सांगना. तुझ्या जीवाक कितें बरें दिसता तेंच तूं कर, पूण कोत्ताणा चिंतूनच कर. उपरांत कोणाक कसलोच फायदो आसचो ना आणि आजच्या वतल्यान भात येवंक पावना. भात मोले आयज एक तारीख आनी म्हाका आयजूच म्हज्या बिजनसाक लागून दुबय वचूंक जाय. आयजूच वचूंक जाय? वय मलाय आयजूच वचूंक जाय, पूण तूं भिये नाका, तुका बरो का पत्तो येतलो न्हय. खरेंच? वय खरेंच, देखून म्हाका जाय तुवें तुजी सगळी तयारी करून रावलेली. उपरांत आमचे रोकडेच काजार जावं येता, देखून दीस वेचून राव. हांव रोकडोच आयलो. पूण इतले दीस तुजे कडेन रावतली कशी? रावचें पडटलें मलायका. पळय हें म्हजें काम चड गरजेचें आनी फकत तुका बरो का पत्तो येता. तू तयार आसा न्हय म्हजे बरोबर दुबय येवपाक? होय हांव कबूल आसा, आनी हांव तुजी वाट पळोवन रावतली. थँक्स डार्लिंग, म्हाका तुजो सांगात आसा म्हणून. बरें तर हांव येता, पूण वेचे आदी तूं म्हाका एक गोड बँग मातशें न्हय. कम ऑन डार्लिंग, गिव मी अ टायट हग. वचले लोक तुजे आसात म्हणून आनी वचून हांव सांगता कोण तो. अरे तूं कोण आनी कितें तें म्हाका जाणा जावपाची गरज ना. आनी जे सुवातेर घोव आनी बायल उलयता तुवें किचनान मदें जाप घालूंक पावना. आनी म्हाका दिसता आतां तूं हांगासरलो गेल्यार एकदम बरें जातलें म्हूण. मला सोड, हांव ताज्या लागीं उलयतां. बरें मला हांव येता. बाय. आयज तुका हांव वाजत दिता. ताका मोदे हाडी नाका. तूं म्हज्या घरांत येवन तुजे घोटांनी वेंगेन दवरता आनी तूं म्हाका सांगता ताका मोदे हाडी नाका म्हूण. मोदे हाडी नाका म्हणून ओके बालाका, हांव ताका मोदे हाडी ना जाल्यार सांगशी म्हाका तो तुजो कोण लागता पळय. तो तुजो मोग करता जाल्यार तूं वयता तो मोग करता अशें न्हय. मलायका तूं वयता तो मोग करता अशें न्हय. मला गांवची लागीं कितें विचारता म्हाका जाबाब दी. म्हजो मोग केलो तो फोटकिलो अशें आसत मोग. तो मोग आसलो पूण आतां तो मोग उरोक ना. मोग आसलो आनी मोग उरोक ना जाल्यार कित्याक मलायका कित्याक गोड काडूत रावलो आनी स्पॉट बरो ना. आतां कितलो असो तेप जालो कितें करूंक जाय मलायका. तुजी फॅक्टरीची केस तर अजून पासून कोर्टान आसा आनी आयज ना फाल्यां ते हांव झेडूंक शिकतलो. पूण केन्ना मेळवेन ना मेळवेन तुज्या हातान म्हाका तें सूख दिवंक कळना. जे सूख आतां म्हाका रिशर्ट दिता ते भायर म्हज्यो कितल्योश्यो गरजो आसात ते तुज्या पुरा करूंक कळना. हे चूक पळोवपाचें उरलें आतां तुवें तें आयज दाखयलें. मलायका आय एम सॉरी मलायका, हांवें तुजे नातू करून पुरो कर. म्हजे बापाय पासून म्हजे केन्नाच हात तुकलूंक ना मलायका. तुवें म्हाका माफ कर, हांवें तुजे हात तुकलूंक फाव नासलो मलायका. म्हाका माफ कर. आतां म्हाका तुजेर विश्वास उरोंक ना आनी म्हजे तुजे फुडें ग्रावंड जावचें ना. देखून म्हाका जाता ते बेगीन म्हाका डायवर्स जाय. डायवर्स? पळय डायवर्स जाल्यार आमचें दुयेंत तें कितें मलायका. तूं राव तुजें दुयेंत घेवन, पूण म्हाका कांय सांगपाची गरज ना मलायका. आयक न्हू मलायका, आमी दोगांय सांगात आकूच येवची, पूण एक सांग बाय, म्हाका तुज्या इस्कॉलान सर फोन आयलो बाय. ह्या दिसान तूं इस्कॉलान सारके दिसा बरी ना म्हणून आनी कितलेंच न्हय. ह्या दिसान तूं बेंचार बेस्कार सदांच न्हिदता म्हणून कितें जालां बाय. हांव नको दाडा, म्हाका कितें जाता तें, पूण म्हाका बेश्टे जेम येता दाडा. बाय तूं कांयच भिये नाका, हो तुजो दाडा आसा न्हय. फाल्यां हांव येतलो तुमच्या इस्कॉलान आनी तुजे क्लास टिचर कडेन उलोवन पळयतलो. तूं कांयच मलायका,
हे तो किते गुताय मामा काय सर कोपची गरज ना बेलवीन पू तू काम असेल आबस पेपर नोकरच मेवते मला काम तो जोडत थोडी चीज दोय मामा मामा तू कोण आज तुझे घरात पावला बाहेर काढली जल्यार दुसरे पार्टी का हा हे घरात केन्नाच घेवचो ना आणि दुसरे मुटल्यार हा तुका डायव्हर्स केन्नाच दिवचो ना तू म्हाका डायव्हर्स दिलो मेलवीन दसरे तुका पोर्सन पोटा धरून तू कडच्या पोर्सन डायव्हर्स घेतली हे दॅट्स माय गोरचे वतांक आदाराक पाव अशें म्हूण आमकां सांगलां देवान रस्त्यार पडलेल्यांक आप दिवन वयर काड देव बोत्तलो बेसावान असोच एक वाटसूर गिरेस्त जालो आयकात बाबुणांनी एकाच दिसान तो वाटसूर कसो गिरेस्त जालो आयकात सांगता सिद्धिदान गरीब मनीस गिरेस्त जालो सोड तुमी लागली म्हणटले सोडती न्हय तसो तो जॅकपॉट न्हय आयकोन जेरूल हो जाप जादेले इतले सगळ दुडू सांग खंयचे कशे ताका मेवले आसतले बरे कोण सदां कोण मेवता ना तर नियाडून पडे बोरा वावराक सोदां कोण मेवता ना तर नियाडून पडे रस्त्या वेल्यान एक म्हातारो आपल्या मनान कितें चिंतीत चलो चलता आसतना एका मोटोरान त्या म्हाताऱ्याक धक्को दिलो धक्को दिवन मोटोर चलोवपी नेटान मोटोर आपले घेवन पळो रस्त्या कुशीक पडून सगळोच रक्तान बुडोन तो म्हातारो कुडकुडटालो आदाराक ताच्या पावो कोण सागी सोरो नासलेले बोगला टापल्या जेरी म्हणून सोगले भिवन खुशीन सोदताले म्हातारो सारकोच मरोंक पावलोलो रस्त्या रक्ताचे वाळ जालेले वाटसुरे फुडे सोरोन ताचे सोगले वळवळे ते पयस केले सगळे वळवळे ते पयस केले वाट सुऱ्यान म्हाताऱ्याक मजत करून व्हरोन ताका हॉस्पितालान घातलो तो वाटसूर आपल्याक पावला तो पळोवन म्हातारो उपकारी जालो देवाचो गुड फकत देवूच जाणा म्हाताऱ्यान हॉस्पितालान जीव सोडलो उपकारी काळजान दोतोराच्या हातान एक डॉक्युमेंट करून दवरलो आदाराक आपल्या पावलो म्हूण सोगली ग्रस्ताय ताच्या नांवार कोत्ता बोरी कोण मी वाटसुऱ्यान केली देखून हो इनाम ताका फावो जाता कोणूय तो जावं
धाडपी अशें आमचो क्रिस्ती धोरण शिकयता गोर जेवतांक तूं पावत जाल्यार एक दीस तूंय गिरेस्त जावं येता गोर जेवतांक केन्नाय पावत जाल्यार एक दीस तूंय गिरेस्त जावं येता प्लास्टीक सर्जरी करता आनी सगळे तोडून बदलता दोतर प्लास्टीक सर्जरी करून कितू पयशे पडले एक नवो दालक पडटले मागीर आवय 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 काळेच पासून हाती येयले आवय पूण काळीत तरी वाटेन आसता वय आवय आवय टेन्स टेन्स हिंगा सात काळी जाती येयले दोतर आमगे घराक जाय प्लास्टिका बाटली पडलो आहाय ते सगळ्यो प्लास्टिक बाटल्यो हाडून तुका दिल्या पडय मातशें सवाय जावपा ना तूं म्हजो तसो टायम वेस्ट करून आयला आवय ना सायबा ना खरें म्हणल्या दोतोर मुजीवा बरें ना कितें जालां तुका सार बरें दिसना दोतोर हांव न्हिदो गेल्या दोळ बंद कुत्रे सोंपलो येण रेड भेरी सोंपला पडटा न्हिदो गेल्या दोळ बंद कुत्री सगळो ताळूक दिसता आनी दोळ उक्त करून सगळो उसवाड दिसता इतलें न्हू दोतोर थोडये दिसांनी सारकी गरमी जावन आनी तोंड जावन कडकडून हांव चलता आसतना एक पांय फुडें एक पांय फाटी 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 एक पांय फुडें एक पांय हे तू कितें करता हेच ते मुगे दुयेंस दोतोर हेच मुगे दुयेंस दोतोर काय कित तरी कर न्हू हेच तुजे दुयेंस वय वय जाल्यार तुजे दुयेंस चड व्हडलेशें ना हांव तुका थोडेशे टॅबलेट्स बरोवन दिता ते तूं घेतले उपरांत एकदम बरो जातलो इतू सोंपे रोखडो बरो जातलो आनी हांव समजून व्हड दुयेंस म्हणून गेली सांग सायबा पूण आयकल्ली ही दोतोर बरी बरी तपासता म्हाकाय दोन हात लायले मातशे बरें जाता दिसता हांवें दोन भाशेचे टॅबलेट्स बरयले एक गेल्या उपरांत एकदम बरो जातलो हे टॅबलेटी कागदां टॅबलेट केदो येयलो दोतोर आरे ते जावन आसा रेशेर रेशेत रेशेत म्हणटा ते एक दिसाक तीन फावटी घे ओके तूं एकदम बरो जातलो दोतोर तूं तपास ना ताची गरज ना दोतोर दोतोर पयशे आसूं दी जाव सायबा नशीब म्हणजे पूण दोतोर कितें जालां ही गुळी केदो घेवपाचें सांगलो ना आं ओके ही पयली आसा न्हय वय ती न्हिदल्या उपरांत घे न्हिदल्या उपरांत आनी दुसरी आसा न्हय वय ती उठची आदी उठची आदी थँक्यू मेन्शन कर मेन्शन कर न्हिदल्या उपरांत जेवन उठची आदी न्हिदल्या आरे आरे ही तूं तूं सारकी ना कितें तुकलेलो आं न्हिदल्या उपरांत एक टॅबलेट घेताय उठची आदी टॅबलेट घेताय कितें करताय बाबा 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 मेलवी हांव तुका सोदू गेल्लो घरा कडेन बायेन सांगिल्लें तूं इस्पितळ येयलो ताका लागून धा हांव हिंग येयलो बाबा बाबा तुवें आनू सारको आयलो न्हू तुगे घरा काम आपूण इस जाय म्हणून कोण आसा तुजे म्हणून तरी एक बरो भुरगो बाबा हांव आखो आसा म्हणू बाबा बरो एक काम कर तूं फाल्यां म्हज्या घरा लागीं येवन म्हाका फाल्यां मेळ फाल्यां ना बाबा आतां उरता आनी घराक बसता बरें तें बरें बाबा मेन्शन मेन्शन डॉक्टर कोण मेलवीन हांव आतां तुजे दुयेंचे रिपोर्ट परतून चॅक करून पळयता न्ही डॉक्टर कितें जालां आनी म्हज्या दुयेंचे रिपोर्ट कितें सांगता मेलवीन हांव एक डॉक्टर कोरी पूण जिवितान हांव तुजें एक बरें इश्ट हें हांव तुका पयलेंच सांगता हांव जाणा डॉक्टर आनी तुका तर आमची कोची आनी मलायकाची सगळी खबर आसा तशेंच तूं जावन आसा आमचें एक फॅमिली डॉक्टर आनी जिवितान म्हजें बरें इश्ट देखून म्हाका चड दूख भोगता तुका सांगो दूख भोगता कितें जालां डॉक्टर कितें जालां
चोटी वाल उबी वेतेली जाया तिका सारको रस्तो मेळोंग जाय तसोच भुरग्यांक सोगमान हाडटलो जाल्यार माय पाय पयली जाग्यार आसोंक जाय म्हाका माफ कर मेलवीन हांव हे पोरी तुजे लागीं उलयता म्हणोन रिचा तुजी दू तशीच म्हजी दू म्हण हांव सोजमता पूण तुमी तुमी तूं ताची सारकीच बेपरवा करून घातली तर कितें जालां तूं वय तशें ओपाऱ्यान उलोवन म्हज्या काळजाक भिरांत हाडटाय डॉक्टर कितें जालां सांग न्हय जाल्यार आसा तुजे लागीं ताकत आयकोंक तुजे दुवेक रिचा कितें जालां तें कितें जालां डॉक्टर म्हाका चिंतनान घालना कांय सांग डॉक्टर मेलवीन मेलवीन तुजे दुवेक कितें जालां डॉक्टर सांग न्हय मेलवीन तुजे दुवेक कारण हे सोत मादूंक म्हाकाय अफोर्ड जातालें देखून बट नो मेलवीन इट्स ट्रू हे जावन आसा सोत डॉक्टर कितें तरी उपाय आसतलो न्हू डॉक्टर प्लीज डॉक्टर कितें तरी उपाय आसतलो उपाय आसलो जाय तो उपाय आसलो जोरी तो तूं तुजे दुवेक हांगासून पयली घेवन आयलो जाल्यार आमच्यानी तें दुयेंस काडून जातालें बट नाव इट्स टू लेट आतां चड वेळ जालो ना डॉक्टर म्हाका तो ताची खबर घालतकच हांव ताका पळयलो तुजेशी धांवन घेवन येयला आनी तूं म्हणटा चड लेट जालो कशें जावं येता डॉक्टर कशें जावं येता हेंच तें मेलवीन हेंच तें माय पाय भुरग्यांचेर पयलो स्थिती तरीना जातच भुरग्यांचेर असलोच परिणाम पडटा तुमी फकत तुमच्याच बाबाचेर उरली पूण आतां म्हजे दुयेचे दीस इतले ल्हान न्हय डॉक्टर म्हजे दुती डॉक्टर हांव तिका मरोंक दिवचो ना डॉक्टर कोणी तिच्या लागी घडोवन आसतले म्हजे दुयेक तलवार करून पूण हांव म्हजे दुयेक हांव म्हज्या दुवेक बऱ्यांतले बरें हॉस्पिटलांत वतलो आनी बऱ्यांतले बरें नोतर कारण हांव म्हज्या दुवेक धालवार करतलो डॉक्टर हांव तिका बरो दिवचो ना डॉक्टर कितें जातले जाल्यार तूं म्हाका कितें करूं म्हणटा डॉक्टर तूं रिचा घेवन आनी दुसऱ्या हॉस्पिटलांनी व्हरोन ताचो आनीकूय पेट पिड्यार करिनाका आनी ताका केन्नाच गमोंक दिनाका कित्याक ह्या संवसारान फकत थोडेच दीस जियेतले म्हणून पूण आनी कांयच ना आतां फकत ताका तुमच्या मोगाची गरज ताका तुमी इतलो मोग दियात की ताका दूख म्हणटा तें कळोंक फावना ताच्या आख्खी जिवीत तुमी खुशालकायेन भरात घडये ते तुमच्या मोगाक आशेला आसतले आपल्या जिवितान कसलें सुख भोग ना डॉक्टर ताणें फकत आपली मामा आनी दादा एकामेकां कडेन रागान झगडटा तेच पयलं डॉक्टर होय आनी ह्याच कारणान लागून तुम्ही ताका तुमचो पुरो साथ दिवचो पडटलो ह्या ताच्या निमण्या दिसांनी होय डॉक्टर परवा ना म्हाका ओ आजपास संवसार हांगाच उरलो तिंगा जाल्यार परवा ना म्हाका कितलो एक घाला पळयल्या पूण हांव म्हज्या दुवेक ताच्या उरलेल्या जिवितान खुशाल धरून चेरूल वावुरतलो चेरूल वावुरतलो आणि आवडो म्हाका नासलो कसलो
कसले म्हणून आमचे चुकीचे सोजा तू आमचे दुवे किती आहे दुनिया
जरी तर आम्ही चुकल्या जाल्यार तू आमकां बोगस दुनिया आनी म्हजे दुयेचेर हे दुयेंस आयला ते तूं पयस काडून या पयस काड वर्सांनी मलायका तुज्या सांगाताक न्हय पूण म्हज्या सांगाताक येवन म्हज्या घरांत रावता आनी हाचेरूच म्हाका कितें तरी वायट दिसोन येता. होय पापा, तूं उलयता तें सोच जावन आसा पापा. आनी हें घडोवकारान फकत मलायका, ताणें म्हाका आल्तारा मुखार रावन दिलोलो जिरामेंत तें विसरलें पापा, तें विसरलें. डॅल्विन, हांव सोदतलो घडये म्हजी दुयेंती पावलां तूं कोण त्या वांकड्या रस्त्यार पावलां आसतलें पूण चुकलेल्या खंय बक्षणें दिवंक जाय न्हय बाबा. बाबा, म्हजो मोग मलायका जाय जावन आसा एके सावडे पोरी ती केन्ना दोशी जावन येतो पूण ते एकवटाचे आमचे दोन तोडूंक कोत्ता पापा. ते मेलवीन खंय पापा ते म्हाका सांगून गेला की तेका डायवर्स जाय म्हणून. कितें डायवर्स? कारण ताका आतां गमोवन आयला हांव खूब लाचार जाला म्हणून. मेलवीन, जरी तर म्हजी दू अशी कोत्ता जाल्यार ते तोड वायट कोत्ता आनी गांव अशें करूंक ताका केन्ना दिवचो ना. बरें पापा, एकदम बरें जातलें तुवें ताका सदमावंक जाल्यार कोणीक तें तुजें आयकतलें पापा. बरेंच पापा, एकदम बरें जातलें तूं ताका सदमावंक जाल्यार. हें तुका इतलें वायट कोत्ता आनी तरी पूण ताच्या वयर तूं इतलें बरें उलयता. आसूं दी पापा, आसूं दी. जरी तर मलायका म्हाका सांगून आपल्या जिवितांत खुशाल आसा जाल्यार ते खुशाल आसून वच म्हजो आवडो पापा, वच म्हजो आवडो. तूं भिये नाका मेलवीन, तूं भिये नाका. हांव म्हजे दुयेंत सोदमाव म्हजे लागीं जाता तितलो उपाय घेतलो पूण म्हाका चड बरें न्हिदतालें बाबा, चड बरें न्हिदतालें. तुवें आमच्या घरा लागीं येवन ताचे लागीं उलयलो जाल्यार आनीकूय बरें जातलें आसलें. येतलो पापा, शेतूच येतलो पापा. कारण हे वेळार म्हजेर इतलें दुख आयलां, इतलें दुख आयलां. तें दूख लोक करून म्हज्या एकल्याचो कान पावतलो पापा. देखून म्हाका मलायकाची गरज आसतली पापा, मलायकाची गरज आसतली. तूं भिवो नाका, तूं भिवो नाका मेलवीन. जिवाक गोठाय घे आनी म्हजो सांगात तुका सदांच आसतलो. या
उणे दिल्या कोलताय ताका दिता ते म्हाका पावले आनीक हांव सुबेज मागो नाकाय म्हाका ताच्या वयल्याचेर मेळोंक जाय लोक पळोवंक म्हाका घेताय हांव पयलेच पावटियाक बरयता इतलोशेर फारीक कसो करतलो म्हज्या सकलांनी घेवंक जायना आमकां तुजे काय पडून वचोंक ना जेन्या तियात नासतलो कुशल कायन उडोन नाचपाची कसली गरज बापा तो पुसो फुडाराचो सांगा ती म्हणजे नवे का दार म्हणजे केल नय आता माझ्या जीवितचेर नदर मार दुलानो दाताना तुझी मामा व संसार सोडून गेलेली तिच्या उपरान हवे माझे जीवित एक सुरे चालला कित्या पासत फकत तुझ्या मामाचो मोग माझ्या काढतात आता म्हणून होय ते म्हजे जिवीत आणि आयज म्हाका दिसता हांवें पोत्तून काजार जायना जावन वर्तूक केली म्हणून कित्याक एक मामाचो भोग म्हज्यान तुका दिवंक जालो ना ना पापा प्लीज तूं तशें उलय नाका म्हाका आवयचो मोग उणो जाला बरो पूण आवयच्या मोगाची वर्सां तुवें म्हाका केन्नाच फाप करूंक ना मामाचो आनी पापाचो दोगांचो तुवें म्हाका मोग दिला होय कित्याक तुजी मामा ह्या संवसारांत नाचली देखून पूण तूं आजुनूय संवसारांत नाचा न्हय मलाइका जाल्यार तुजी एकलेक तुवें कसली सजा कित्याक हांव ताका कसली सजा दिता पापा ते ताच्या दाळ्याचे उडेन खुशाल आसतले आसतले मलाइका आसतले जाल्यार तुका खबर पासून ना ते आसा तुजो खुशाल आसा वो ना पळय ते आसतले आनी आसा त्या दोनूय उतरां मदें जायती तो तर आसा जाल्यार तूं म्हाका कितें कर म्हणटा पापा त्या मनशाचे फुडें परतून वच म्हणून ज्या मनशान म्हजेर हात उखल्ला त्या मनशाच्या फुडें ना पापा हे म्हजे कांय करचें ना प्रश्न हो न्हय मलाइका तूं त्या घरान परतून वेतले वो ना पळय तो प्रश्न तुमचे एकवट आसा तो एकवट आसा म्हाका तुमचे मदें दिसो ना आनी म्हाकाय दिसना पापा हो आमचो एकवट तुका परतून पळोवंक मेळटलो म्हणून चुकता तूं मलाइका चुकता मनशाची नदर चुकोन रेबान चिखलांत पडलो जाल्यार ताका चूक म्हणटात उडदाणा जावन त्या चिखलांतल्यान चलोन येता
ताका पिशा पोळा म्हणतात हा सारा पापा तू दोऱ्याची तोडी पोसून नसली आपल्याच्या हातात पडता ए चिंता सोजवता ताकाय पिशा म्हणता कित्याक पिंटू सोजवरा पापा माझ्या फाटल्या जीवितात सुख ना सुख ना मलायका सुख ना सुख ना जरा सुख मिळवतेले मलायका सुख मिळवतेले दुःख सोसून सुख भोगता त्या सुखान संतोष असता आणि जे कोण दुःखात फाट करून त्या सुखाच्या फाटल्यान धावता न्हय ताकाय सुख मिळवता पण त्या सुखान मनाची शांती असो ना म्हणून म्हणजे तुवे तुझी पिशापणा सोडून दी ना पापा हे भोशेत पडचे ना आणि म्हाका प्लीज म्हाका तू सोजमाय नाका भुरगीं दुखत जाल्या ताका सारको रस्तो दाखोवपाचो माय पाय तो कायदो आणि हांवें तुका सोजमावन म्हजो कायदो पुरो केला पूण म्हाका दिसता हांव तुका रितीचो रस्तो दाखोवन खंयसर पूण चुकलो म्हणून पूण हांव सगळें तुका कित्याक सांगता तुका सोजमावचें म्हणल्यार एका गाडवाचे फाटीर बॉडी जी मारून कसलोच फायदो ना तुका जाय तें कर बाय तूं तुका जाय तें कर पूण म्हाका बेजार करी नाका हांव मातसो भायर वचून येता पापा केन्ना म्हूण तूं सोजमतलो पळय तो हांव तुजी दूख म्हज्या मनान येता तेच हांव करतली कोण तूं आनी हांगा सर तूं कशें घराची खबर करता तुवें तूं सांगलोलें ते गाळचे भायर सरत जाल्यार ते गाळचे दार बंद जातले म्हणून तूं तुज्या घराची खबर करताय मलायका आमचें घर मलायका तुज्या सक्रामेताचें घर जे घरान तूं राणये पोळी भितर सरलेलें तें घर मलायका पिशापणा सोडून दी मलायका चल आमी आतां घरा या मात जायनाका मेलवीन तूं म्हाका हात लावचो ना तुवें तुज्या घरान म्हजें वर तापट मारलें पूण हें म्हजें घर हांगासर तुजी पोतवी चोवची ना मलायका हांव हांगासर म्हजी पोतवी दाखोवन येवंक ना पूण म्हाका तुजो मोग आसा म्हणून तुका वरोक तुज्या घरान आयला मलायका पिशापोडा सोडून दी मलायका चल आमी घरा या न्हय म्हाका दिसता तूं चुकता म्हणून कारण आतां म्हाका तुजो मोग ना कसो मोग ना जावं येता मलायका फुलाच्या फुरसाच्या मुखार रावन तुवें म्हाका सोपूत दिलोलो तो कसो फोट जावं येता हालदारा मुखार रावन तुवें म्हाका झुरामेत दिलोलो तो झुरामेत तूं कसो नेगार वसो येता मलायका कसो नेगार वसो येता कित्याक नेगार वचोंक जायना संवसार बदलला आनी आतां संवसारांत मोगूच सगळे न्हय तुज्या कडेन दुडू बागार हे सगळें आसोंक जाय तेन्नाच तुका मान आनी रिस्पेद आसता जे वेळार तुका ना जाणा मलायका आतां हांव खूब लाचार जाला म्हणून आनी म्हज्या लागीं तितली गिरेस्कांय ना म्हणून पूण म्हज्या काळजान तुजो मोग आसा मलायका आनी गिरेस्काय सदांच आसतली मलायका विसर गा ते मोगाचेर मेळवीन फुटलेल्या वाड्यार बसून दोऱ्या पार करूंक चिती नाका मलायका फुटलेले मोडे पासून घोट करून येता फकत एकवट घोट असल्या आनी म्हाकाय दिसना हो आमचो एकूट केदा घोट आसतलो म्हणून कारण हांव थोड्या दिसांनी रिशीट गोंयां येवचो आसा आतां गोंया येतच आमी दोगांय कासार सादली देखून हांवें चिंतलां तुका सांगलां म्हाका डायवर्स जावं म्हणून आनी म्हाका दिसता तुवें सारकें आयकूंक ना म्हणून आयकलां मलायका जें तुवें कितें सांगलां तें हांवें सगळें सारकें आयकलां पूण मलायका आमी गोवानी भायर आनी गो बायले मोदे केस्तांवां जातात मलायका पूण तूं असली पावलां मारच्या ती जायती पावट चिंतात मलायका पूण तुवें एकाच उतरान कित्याक तुवें म्हजेर हात कोचे पावट एक पाट पूण चिंतलेले तूं भितांतले न्हय बायलेशिली चूक जाली जाल्यार मुखार बावटे घेवन रावतले पूण तुमची चूक जाली जाल्यार कांयच न्हय ना मलायका हांव म्हणो ना तुवें केल्या ती चूक म्हणून पूण सगलो गुन्यांव हांव म्हजो म्हणून मानून घेवन तयार आसा मलायका चल मलायका राग आतां सोडून दी मलायका आमी घरा या म्हाका दिसता तूं तकलेन पिसो जायत येता म्हणून हांव तुका डायवर्स मागता तूं म्हाका घरा म्हणटा ना हे म्हजे कांय घडचें ना मलायका हांवें तुका इतलें सांगून आनी तुज्या लागीं इतलें मागोन तूं म्हजें कांयच आयकपाक तयार ना जाल्यार आनीक तुका सांगून कसलोच फायदो ना देखून मलायका हे पळय मलायका तुवें धाडलेले ते डायवर्स पेपर्स हांव म्हज्या सांगाताकूच घेवन आयला चिंतलेले हे डायवर्स पेपराची म्हाका गरज पडची ना म्हणून पूण म्हजे चिंतप सगळे उटफाटे जाले मलायका सगळे उटफाटे जाले देखून मलायका हे डायवर्स पेपर्स
चकले मगा धाडलेले पयते साइन मारू ना मोन तू जाना जाय की तक साइन मारू ना कारण हां तुका किते दिता झाल्या ताते बोल दे माका किते जाय मोन तुका किते जाय हां असोस बोली तुका तुझी साइनची की बहुत जाय असतोली नय जाय बिया नका आता सो रिचर्डा फोन करू सांगता तुका जाय ते बारीक कर मोन मलाइका मेलविना लाइस पासून कोसली तास करू ना आणि या पुढे केन्नाच कोचो ना हमें पेपर साइन मारली मलाइका आणि दी माका तुझ्या जीवितातले फकत तोडे दिस